मोपारेकात कोण एक भटकार असलो आणि ताणें एक धक्काचो मोडो लायलो. ताचे भोवती आडो घालून तातूंत गाण्याक एक कोलंबी कातयली आनी पारो करपाक एक गोपूर मारलो. मागीर तो मोडो ताणें कुलवाड्यांक कुंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्या गांवांत गेलो. फळ पीकचो वेळ पावतोच आपले कुंबडे घेवच्याक ताणें कुलवाड्या थंय आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेश मारलो आनी तिसऱ्याक पात्रायलो. म्हज्या पुताक भिडेतलो अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक ताचे थंय धाडलो. पूण कुलवाड्यांनी पुताक पळोवन आपलेच भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, याद हाका जिवेशी मारुया आनी ताचे दायज आमचे जातले. आनी ताका धरून आनी मोळ्या भायर व्हरून तांणी ताका जिवेशी मारलो. त्याचो व्हड बोस कोत्तलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्याक आपलो मोळो कुंबड्याक दितलो. येजून म्हणलें, म्हणटच देवाचें राज तुमचे कडलें काडून घेतले आनी पुर्ती फणां कोतात तसल्या लोकांक दितले. बाबण्यानो तांणी प्रवाद्यांकूय आयकूंक ना आनी जेजूकूय आयकूंक ना. वतेच जाल्यार तांकां जिवेशी मारले. आमी कोणाचें आयकता काय? देवाची उतर आयकून आमी फळां दिता काय? आमी तर फळां दिना जाल्यार देव आमचे कडलें देवाचें राज काडटलो आनी जो कोण फळां दिता ताका दितलो. म्हणटच आमी देवाची उतर आयकून फळां दिवया.